बायबल साल्वासा बद्दल साप बरयता तुमी कितले बरे हाचेर नासोना. जायत्या लोकांक अशें दिसता की ती बरी म्हूण आनी आमी बरी म्हूण स्वर्गार वयतल्यो. बायबल म्हणटा आमी पातकी आनी देवाचे मोहिमे पासून पयस आसात. बायबल अशें म्हणटा जशें बरयलां, कोणूच धर्मीक न्हय, हांव धर्मीक न्हय, तूं धर्मीक न्हय. जर आमचें बरेपणूच आमकां स्वर्गार व्हरत तर आमचे मदलो कोणूच वयचो ना. बायबल रेव्हलेशन 21:8 अशें बरयलां, भियाणाऱ्यांक, अंधविश्वास्यांक आनी हत्याऱ्यांक, तुटणाऱ्यांक आनी गाडयांक आनी ढोंग्यांक आनी सगल्या फोटकिऱ्यांक त्या सगल्यांचें हें दुसरें मरण आसतलें. हांव आदी फोटी उलयलां, आमी सगलीं फोटी उलयल्या, म्हणटच आमी सगल्यांनी पातक केलां आनी आमकां इफेन फावो जातलें. पूण बायबल अशें म्हणटा की देवान आपलो मोग सदोय दवरलो. आमी पातकी आसुनूय जेजू आमचे पासत मेलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो मोग कोत्ता देखून ह्या संवसारान आयलो आनी बायबल म्हणटा ताणें देवाचें रूप धारण केलें. देव मनशाच्या रुपान आयलो, ताणें केन्नाच पातक करूंक ना, तरी ताचेर थुकले आनी ताका खुर्सार मारलो. बायबल म्हणटा की जेन्ना खुर्सार आसलो तेन्ना ताणें सगलीं आमची पातकां आपल्या आंगार घेतलीं. तो जी पातकां हांवें आनी तुवें केल्यान ती पातकां अशीं दिसतालीं की जेजून केल्यान आनी ताका आमची सदां मेळटाली. आनी मागीर ताणें ताची कूड देंवयली आनी सोकला काडून ताका पुरलो आनी ताचो आत्मो 3 दीस आनी 3 राती फेनान गेलो. ऍक्ट 2:31. 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. ताणें आपल्या शिशांक आपल्या हाता वयचो होणो दाखयलो. आनी बायबलान साफ बरयलां की जेजू फकत आमच्या पासत न्हय पूण आख्ख्या संवसारा पासत मेलो. पूण आमकां कितें तरी करूंक जाय साल्वासांव पासत. बायबल म्हणटा एक सेक्शनान एक प्रश्न आसा, हांवें सुटका मेळच्याक कितें करचें. बायबलान अशें बरयलां की जेजू क्रिस्ताचेर बावार दवर आनी कांयच ना, तितलेंच. ताणें म्हणोंक ना की तूं इगोर्जेन वच, तूं बाप्तिजम घे, तोरूच तुका सुटका मेळटली, बरें जिवीत जिये. ना, फकत विश्वास दवरात. आनी बायबलाच्या सगल्या फामाद वेसान बरयलां ते सगल्याच सकल बरयल्लें आसा. ते इतले फामाद आसा, सगल्यांनी आयकलां. जॉन 3:16 बरयल्लें, देवान संवसाराक इतलो मोग केलो की ताणें आपलो पूत दिलो. ताचेर विश्वास दवरता तो केन्नाच मरचो ना आनी ताका सासणीक जिवन मेळटलें. आनी सासणीक म्हणजे सासणीक ते सदांच. आनी जेजू म्हणटा हांवें तांकां सासणीक जिवन दिलां तर ते केन्नाच मरचे ना आनी तांकां कोणूच हात लावचो ना. बायबल म्हणटा जॉन 6:47 जो कोण म्हजेर भावार्थ दवरता ताका सासणीक जिवीत मेळटलें. तर जर तूं जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता तर बायबल म्हणटा तुका सासणीक जिवीत मेळटलें. एक पावटी तुका साल्वासा मेवलें, तुका सासणाक साल्वासा मेळटलें आनी केन्नाच पयस जावचें ना. जरी हांवें भायर वचोन पातक केलें, देव म्हाका हांगाच सोजा दितलो. कोणाक मारलो तो देव म्हाका फारीकपण दितलो. हांव तुरुंगान वयतलो ना तो ताचे परस व्हडली सोजा मेवतली. तें कितेंय आसूं, संवसाराची सोजा, देव म्हाका व्हडली सोजा दितलो. आनी हांव केन्नाच इफेन्नान वयचो ना कित्याक हांव साल्वार आसां. आनी जरी तो देवान फोट मारल्या तर ताणें म्हाका वचन दिल्लें की म्हजेर भावार्थ दवरणाऱ्या भावार्थ्यांक सासणीक जिवीत मेळटलें. त्या पासत बायबलान वायट करणाऱ्या बद्दल जायतीं उदाहरणां आसात. तरी ती स्वर्गार पावलीं कशी? ती एकदम बरी आसली? ना, कित्याक ताणें जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो. दुसरो लोक जो बरें जिवीत जियेला दुनियाचे नोदरेन आनी खरेंच बरें जिवीत जियेला पूण तांचो जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास ना तर ती फेन्नान वयतलीं. आतां एक खबर संपयता आनी म्हाका आयजूच ह्या बद्दल उलोवचें आसलें. एक प्रश्न आसलें जे जेजूच्या अपोस्तलान ताका विचारलेले. ते प्रश्न हे आसले, चड उणो लोक वाचतलो? हें एक बरें प्रश्न आसा न्हय? कितें जायतो लोक वाचला वा थोडो लोक वाचला? आतां हैसर कोण चिंतता की चड लोक स्वर्गार वयतलो, चड लोक वयतलो? वय, चिंतात हाचें उतर कितें आसूंक जाय. ताणें म्हटलें मॅथ्यू 7 उदाहरण आसा, हांगा उतर आसा सरळ रस्तो. कित्याक तो म्हणटा रस्त्याचें दार रूण आसा आनी वाटूय व्हडली आसा. तो रस्तो तुका काबार करतलो आनी जायतो लोक तो रस्तो घेता. कित्याक सरळ दार आनी ल्हान वाट तुका बऱ्या जिविताशी व्हरता आनी ही वाट उण्या लोकांक मेवता. आनी मागीर ताणें अशें म्हटलें की जे ते म्हाका देवा देवा म्हणटात ते सगळे स्वर्गा राज्यांत वयचे नात, म्हज्या बापाच्या रस्त्यार चलणारोच पावतलो. त्या दिसा म्हाका जायतो लोक म्हणटलो, देवा देवा तूं म्हजें नांव फुडें करिनाय, कित्याक हांवें देंवसराक पयस केलो आनी हांवें जायतीं बरीं कर्तुबांय केल्यांत. तेन्ना हांव तांकां सांगतलो की हांव तुमकां वळखना आनी म्हजे पासून पयस वचात. आतां तर थिसोर अशे लोक आसात
संवसारान जायतो लोक आसा जो जेजूचेर विश्वास दवरतात. देव बरें करूं. ह्या क्लासेन जेजूचे विश्वासी चड आसात. संवसारान जायतो लोक जेजूचेर विश्वास दवरिना. पूण देवाक जाय की जो लोक जेजूचेर विश्वास दवरता आनी जो लोक ताका देव म्हणून उलो कोत्ता, जायते ताका म्हणटले, आमी इतले बरेपण केलां तर आमकां कित्याक वाचोय नाय. तो म्हणटलो, वचात हांगासरले, हांव तुका वळखना. साल्वास हांव कोर्तुबार मेलो ना. कोर्तुबाच्या भरोश्यार तुका सुटका मेवची ना. तुका दिसता तूं स्वर्गार वयताय कित्याक तुवें बाल्तीन घेतलाय. हांवें एक बरें जिवीत जियेलां. हांवें सगळे हुकूम पाळल्यात. हांव इगोर्जेन गेलां आनी हांव सगळे पातका पासून पयस आसा. जर तुका आपल्या कोर्तुबाचेर भरोसो आसा, तो जेजू तुमकां म्हणटलो, पयस वचात, हांव तुमकां वळखना. ताच्या कोर्तुबाचेर भरोसो जावो. तुका भावट आसोंक जाय की जेजू तुमच्या पासत खुर्सार मेलो आनी तो पुर्ण जीवन जालो. ही तुमच्या स्वर्गाराची तिकीट. भरोश्यार चलशीत हांव स्वर्गार वेतलो कित्याक हांव एक बरो क्रिस्तांव आनी हांवें जायती बरी कामां केल्यात. म्हणटलो पयस राव आनी म्हणटलो पयस राव, हांव तुमकां वळखना. अशें न्हय की हांव केन्नाच वळखो नासलो. तुका एक पावटी वळखलो हें हांवें पयलें सांगलां, तें सासणाच्या सासणाक आसतलें. एक पावटी तुका वळखलो तर ते सासणांक. पूण तो म्हणटलो पयस रावात, हांव तुका केन्नाच वळखना. कित्याक तूं इफेन्नान वयशीत तर तुका वळखोचो ना. एक पावटी तुका वळखलो तर वळखलो. हें अशेंच जशीं म्हजीं भुरगीं म्हजीच भुरगीं आसतलीं. जेन्ना तूं पूर्ण जिवीत जातलोय, तूं ताचो बालक आनी सदांच ताचो बालक आसतलोय. तूं घरान कालो दाग आसशीत, तूं आसशीत देवाचो सगल्यांत एक श्रेश्ठ मनीस. तूं आपलें जिवीत हांगा नश्ट करशीत. तुका वयर नश्ट करूंक जावचें ना. तुका साल्वासा मेवलें तें मेवलें. तर हेंच तुमकां प्रकट करूचें आसलें. शेवटच्या दिसां बद्दल आमचे लागीं थोडो वेळ आसा प्रश्न घेवंक साल्वासा बद्दल आनी शेवटच्या दिसां बद्दल.